तुझी दिष्ट सदा मुझे रासूं तुझे वेंची मुझानुजो हर दिस कसोस मुझो कसो करू सौम्या मोग तुझो तुझी दिस सदा मुझे रासूं तुझे वेंची मुझानुजो Jesús como soy, canso corazón mi amor tu soy. याजक बाप मनसिंजर बाप आणि विकारवार बाप येदळूच येवन हांगासर येवन पावल्यात देखून समेस्तांनी घट्ट ताळया सवय आमच्या 40 वर्सांचो रुबी जुबले संभ्रमच्या आमच्या विकार बापांक या कार्याक स्वागत करच्याक विनंती करता. वांजेलांत आयकले जुआंचो अध्याय 15 वाक्य 16 म्हणटा तुम्ही म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडल्यांत तुम्ही भायर सरून वचून फळ दी जाय उरचे तसले फळ दी जाय म्हणून हांवें तुमकां नेमल्यात. देवाच्या शेतांत ववरडी जावंक विंचून येवन फाटल्या 40 वर्सां जावन अमूल्य सेवा दिल्ल्या आमच्या मोगाळ विगार बापांक मान करूंक आमी समेस्त हांगासर संगता जमलेल्या समेस्तांक सर्व याजकांक धर्मीक भयणींक कवळीक परिशदेच्या सन्यांक सर्व बिरगसगारांक वाड्याच्या प्रतिनिधींक आणि समेस्तांक बरो दीस मागता आणि भोगान स्वागत सुस्वागत हांव मागता. पयल्यान पयले एक भक्तीक गीताक नाच प्रदर्शन करचे सगळे ह्या कार्याचे उद्घाटन करूंक मुखार येतात. मोहम्मदची बेतनी सिस्टर कॅन्डिडेट्स विनंती करता सर्व सिस्टर कॅन्डिडेट्स आणि प्रदर्शन करणं या कार्याचे उक्तवन सलून वरी जाई म्हणून हांव तुमचे लागीं विनंती करता.
नृत्य प्रदर्शन सवे ह्या कार्याचें उद्घाटन कार्य चलोवन व्हेल्ल्या बेतनी सिस्टर कॅन्डिडेट्स हांकां देव बरें करूं म्हणटा हांव. आतां ह्या कार्याक आमचे सवय आसात आमचे विगारवार बाप मॉन्सिंजर बाप मॅक्सिम नरोन्ना मंगळूर डायसिस विगार जेराळ बक्षिया विगार जेराळ बाप मॉन्सिंजर बाप मॅक्सिम नरोन्ना आमचे सवय आसात. बापांक आमी वेदीक स्वागत करता. तशेंच आमचे सवय सर्व सैरे येजाक आसात. हांव आतां नांव काडटा आसतना त्या याजकांनी तशेंच हांवें नांवां उलोवल्यांनी दायकरन ह्या वेदीक येजय आनी आमच्या पिरगजेच्या उपाध्यक्षन दायकरन हांकां सकड वेदीक आपोवन हाडच्याक विनंती करता. विगारवार बाप भोवमनादीक रवी रुडॉल्फ देसा पेजार वार्डचे विगारवार बाप तशेंच मनादीक बाप अँड्रो डिसोजा आमच्या फिरगजेचे विगार बाप तशेंच मनादीक बाप जेसुदास दिकोस्ता आत्मीक निर्देशक जुआंव पॉल दुसऱ्या श्रायनाचे आत्मीक निर्देशक. तशेंच विनंती करता फिरगजेची कार्यदर्शी तशेंच बाबी सहाय्यकाचे संचालक हांकां सिरिल लवीस उपाध्यक्ष आनी वेदीक आपोवन हाडी जाय म्हूण हांव तुमचे लागीं विनंती करता. जमलेल्या समेस्तांनी घट्ट ताळयां सोबे सर्व येजाक बापांक ह्या वेदीक स्वागत करच्याक विनंती करता. सर्व मनाच्या सैर्यांनी आपापली मनाची बसका स्वीकार करच्याक विनंती करता. कार्याक आजार जाल्ल्या सैर्यांक दिनमाशी काळजान स्वागत करच्याक मुखार येतात बचपे फिरगजेचे गोवळीक परिशदेचे उपाध्यक्ष मनिस्त सिरिल लवीस. हांगासर आजाराच्या सोमेस्तांक देव बरो दीस मागता. मोगाच्यानो ह्या जागी दिक्षेचो मानिकोत्सव संभ्रमच्या ह्या भागी दिसा ह्या वक्ता आमचे सगळे वेदीर एक मोलादीक तामसो पातर म्हणजे मानीक जावन परजलसो आमचे फिरगज विगार मानादीक बाब अँड्रू डिसोजा आनी विविध पिरगजेंत निस्वार्थ सेवेद्वारी मिसा वावरांत लोकमोगाल जाल्ली कीर्त तांची जावन आसा. तांच्या व्हड दिसो मानिकोत्सव संभ्रमचें भाग आमकां बचपे फिरगजेच्या देवपुर्जेक लाभला मनशाक आमी व्हरतो संतोश पावता आनी धन्या देवाक दिन वाचून हांव हांगासर आजाराच्या सर्वांच्या नांवी मान आसो घान आसो आनी मोग आसो स्वागत मागता. नाजरेत कॉन्वेंट सुपिरियर सिस्टर लिली डिसोजा आनी फुलांच्या तुऱ्या सोबे स्वागत करूंक विनंती करता. तशेंच आमच्या आपोवण्याक फाळो दिवन ह्या कार्याक हजर जावन हो संभ्रम दोडतो करून आम्हा सर्वांक संतोषभरीत केल्ले जावन आसात. मंगळूर डिओसिसीचे विगार जेराल मॉन्सिंजोर भोव मानादीक बाब मॅक्सिम नोरोना हांकांय हांव आम्हा सर्वांच्या नांवार मान आसो घन आसो आनी मोगासो स्वागत मागता. मानेस ऑस्टीन किरण डिसोजा आनी हांकां फुलांच्या तुऱ्या सोबे स्वागत करूंक विनंती करता. आमच्या आपोवण्याक फाळो दिवन वर्त्या अभिमानान ह्या संभ्रमाक आमचे सवे हजर आसात. पेजार वार्डचे विगारवार भोवमानादीक बाप रुडॉल्फ रावी देसा हांकांय हांव आम्हा सर्वांच्या नांवार मानाचो घनाचो आनी मोगाचो स्वागत मागता. मानेस्तीन क्रेसी सिक्वेरा आनी हांकां फुलांचो तुऱ्या सोबे स्वागत करूंक विनंती करता. तशेंच फिरगज गोवळी परिशदेच्या सहवर्सान्याच्या तर्फेन आनी फिरगज कुटुंबा तर्फेन हें कार्य मांडून हाडूंक मुखेलपण घेतिल्ले रुवारी जावन आसात. सांजुआं पॉल दुसरो पुणशेताचे आत्मीक निर्देशक मानादीक बाब जेसुदास दिकोस्ता ह्या वेदीर सोंपतात. हांकांय हांव आम्हा सर्वांच्या नांवार मान आसो घन आसो आनी आत्मीय स्वागत मागता. मानेस ग्रेशन डिसोजा आनी हांकां फुलांच्या तुऱ्या सोबे स्वागत करूं विनंती करता.
या संभ्रम कार्याच्या वेदी हजाराच्या फिरगस गोवळीक परिशदेची कार्यदर्शी श्रीमती जुलियट मोरास हिकाय हांव आम्हा सर्वांच्या नांवार मोगाचो आत्मीय स्वागत मागतां. अशोक डिकुन्ना आनी मुखार येवन पुलांचो तुऱ्या सवें तांकां स्वागत करूंक विनंती करता. आमचे सवें वेदी हजर आसात 22 आयोगाचे संचालक श्री स्टॅनी रॉड्रिगस हांकांय हांव आम्हा सर्वांच्या नांवार मोगाचो आत्मीय स्वागत मागतां. मानेस एलियस डिकुन्ना आनी तांकां पुलांच्या तुऱ्या सवें स्वागत करूंक विनंती करता. वेदीच्या बोवारी हजरसचे मंगळूर दिएसीसचे चान्सलर भोवमानादीक बाब विक्टर जॉर्ज डिसोजा तशेंच सर विगर बापांक धार्मीक भाव भयण्यांक सर वाड्याच्या गुरकारांक प्रतिनिधींक फिरगजेच्या सर कुटुंबादारांक विगारांच्या कुटुंबादारांक सर संघ संस्थेच्या मुखेली आनी गोवळीक परिशदेच्या गौरव सन्यांक तशेंच मोगान आनी गौरवान हांगासर हजर जाल्ल्या सर्वांक तुमकां मानाचो आनी गनाचो आत्मीय स्वागत मागतां. देव बरें करूं. समेस्तांक मोगान स्वागत केल्ल्या फिरगजेचो उपाध्यक्ष मानेस्त सिरिल लुईस तुमकांय आमी मानाचो आनी गानाचो स्वागत मागता. विनंती करता जॉन पीटर तुमी हांकां फुलां तोऱ्या सवें स्वागत करच्याक विनंती करता. मोगाचनो कार्य खंयचेय तें जावं दी संभ्रमाचारान केक कट करच्या सवंत जाता. आतां संभ्रमाची केक तयार आसा ती आमचे रुबी जिबलो संभ्रमचे विगार बाप ती केक कातरूंक आशेतात. संगाती येजाक तांचे संगता वर्द मेळिल्ले आमचे सगळे हांगासर आसात फादर एराल्ड आनी फादर मनदीक बाप दोतोर रोनाल्ड कुटिना दोगी येजाक आनी आमच्या विगार बापांक सांगात दी जाय म्हणून हांव तुमचे लागीं विनंती करता. बाप अँड्रू लागीं दायकन तुमी मुखार सरचे आनी जुबले उगार याजाका संगी संगता मेळून सर्व सैऱ्यांच्या संगता संभ्रमाची केक आतां कातरच्याक विनंती करता. जमलेल्या समयस्तांनी घट्ट ताळी आनी बाप अँड्रूक बरें मागच्याक विनंती करता. चाळीस वर्सांचो रुबी जुबलेव संभ्रमच्या ह्या वक्ता आमच्या मोगाळ विगार बापांक आम्हा समेस्तांक बरें मागोवंक तांचे खातीर मागोवंक आमकां मोन आसा. तरी हांगासर एक याजाक बाप हें कार्य चलोवच्याक मुखार येतात. 2008 इसवेंत याजाकी दिक्षा स्विकार करून फाटल्या 18 वर्सां हांव मंगळूर दयेसीजेंत साबार फिरगजांनी सेवा केल्या आनी प्रस्तुत ICYM पेजार वार्डाचे निर्देशक बाप जावन ते सेवा दिवन आसात आनी ते आम्हा समेस्तांचे मोगाळ याजाक जावन आसात आनी बचपे फिरगजेच्या जुवांव पॉल दुसऱ्या पुणशेताचे आत्मीक निर्देशक जावन ते अमूल्य सेवा बचपे फिरगजगारांक दिवन आसात. आतां हांव विनंती करता मानदीक बाप जेसुदास दिकोस्ता तुमचे लागीं तुमी हांगासर मुखार येवचें. सर्व फिरगजगारांच्या तर्फेन मानदीक बाप अँड्रू डिसोजाक सर्व बरें तुमी मागास जाय म्हणून हांव तुमचे लागीं विनंती करता. ह्या वेदीचेर आशिल्ल्या वेगार जनरल बापानो आनी तशेंच ह्या वेदीचेर आयच्या कार्याचे थिकस आमी म्हणयत मानादीक बाप अँड्रू आनी ताचे सांगत आशिल्ल्या सर्व मानाच्या सैऱ्यांक आमच्या वेगारवार बापांक आनी वेदी मुखार आशिल्ल्या सर याजाक बापांक धार्मीक भाव भयणीक आनी सर फिरगजगारांक
ह्या दिसाचे प्रणाम हांव तुमकां पाठयतां. 40 वर्सां माणिकोत्सव रुबी जुबली 40 दीस न्ही मुगाच्यानो 40 वर्सां. ह्या जागी जिविताची 40 वर्सां येदोळूच धन्यदेवाक अर्गां दिवन आमी मिसाचें बलिदान भेटयलें. आमच्या विगारा पासून प्रत्येक रितीन आमी मागलां. पवित्र पुस्तकांती 40 हाका बरो अर्थ आसा. 40 दीस 40 राती 40 वर्सां. पवित्र पुस्तकांत आमी एक नदर गेली जाल्यार थंयसर आमी पळयता नोयाच्या काळार थंयसर ताणें 40 दीस आनी 40 रात थंयसर बुर्तुको लायलो आनी त्या उपरांत थंयसर पृथ्वीचें नवेकरण थंयसर जालें. मोयजेन सिनाय पर्वताचेर देवाचे उपादेश दिवच्या पयलें थंयसर 40 दीस आनी राती ताणें मागण्यांत करचिलीं. इस्रायल परसा 40 वर्सां थंयसर बसयल्ल्या गांवाक वेशाक ती पयन केलें आनी देवाचो सांगात थंयसर 40 वर्सां उपरांत बसयल्ल्या गांवांत थंयसर प्रत्येक सांगात तांणी भोगलो. जेजून आमकां सोडवण दिवच्या पयलें 40 दीस आनी 40 राती मागण्यांत करचेलीं आनी परत पवित्र आत्म्याच्या येण्या पयलें 40 दीस आनी 40 राती जेजूचे शिस आपोस्तोल आनी सगळो लोक पवित्र आत्म्याच्या येण्याक राखून रावलो. आनी आज 40 वर्सां ह्या दिसाक राखून आसले. ह्या 40 वर्सां सोम्याच्या शेतांत वावर करून आमचे संगता हो माणिकोत्सव संभ्रमचे आमचे विगार बाब फकत तांच्या ह्या जागी जिविताची ती वर्सां मेजूंक न्हय बगार येदोळ मुसर देवान तांकां आपोवन ताचें मिसांव काम करूंक फावो केल्ल्या पासून. मोगळ भाव भयणीनो, भलायकी हांव चड लांब उलोवंक वचना. कित्याक म्हळ्यार हांवें तांकां बुधबाळ सांगचो वेळ न्हय. कित्याक 40 वर्सां सोम्याच्या शेतांत वावर करून जायते मिसांव तांणी केलां. म्हाका फकत 18 वर्सां ह्या सोम्याच्या शेतांत तांकां जायतो अणभव आसा. आनी तशें म्हणटा आसतना तांच्या ह्या जागी जिविताच्या परिपिकायेक ते पावल्यात आनी की जायतीं वर्सां करूंक आसात. पूण 40 वर्सां ताणें भोव अपुरबाय रितीन सोम्याचें मिसांव ताणें केलां. ह्या जाग बापा विशयांत तांच्या मिसांव विशयांत आयच्या दिसा नियाळा वेळार शर्मा वेळार मनादीक बाप अनिल डिसोजान भोव अर्थाभरीत रितीन ताणें विवार सांगलां. देखून हांव परत त्यो संगती हांव हांगासर उल्लेख करूंक वचना. मोगाळ ह्या जाग बाबा म्हजो व्हडलो भाव मनादीक बाप एंड्रू 22 वर्सां पयलें आमी 1 वर्स सांगत आसल्या उमजरांत ते थंयसर विगार हांव तवळ ब्रदर म्हजी रिजन्सी. आनी आतां परत आमी हांगासर ह्या बचपे फिरगजेंत विविध नमुन्याचो गवळीक वावर आमी सांगता बाबा भशेन हाताक हात दिवन सगळ्या फिरगज कुटुंबाच्या सहकारान उर्बेन आमी करून आसा. कांय थोडे पटी भलायकी इल्लीशी सोडून जाले जाल्यार तांच्या मिसांव कामांत आत्मीक जिणेंत खंयच्याच कारणान ते पाटी रावनात. आनी आमकां ताच्या ल्हान आसले ह्या जागांक जायत्या रितीन ते प्रेरण दिवनूच आसात. मोगाळ जुबलेवगार ह्या जाग बाप एंड्रू हांगासर आसल्या विगाराच्या तर्फेन विगारवाराच्या तर्फेन हजर आसल्या सर ह्या जागाच्या धर्मीक भाव भयणीच्या आनी फिरगजगारांच्या तर्फेन हांव तुमकां इतलें सांगतां
Count your blessings instead of your problems. Count your gains instead of your losses. Count your joys instead of your woes. Count your friends instead of your foes. Count your smiles instead of your tears. Count your courage instead of your fears. Count your health instead of your wealth. Count on God instead of yourself. Count your blessings and name them one by one, and it will surprise you what Lord God has done. तुका मेळिल्ल्या बेसांवांचो लेख कर न्ही तुज्या समस्यांचो. जें कितें जोडलाय ताचो उगडास कर तुवें होगडायिल्ल्यांचो न्ही. तुका मेळिल्ल्या संतोशाचो माप मेजप कर न्ही दुखीचो. तुका मेळिल्ल्या इश्टांचो इश्टगतीचो लेख कर दुस्मानांचो न्ही. तुवें दिल्ल्या हास्यांचो संतोशाचो लेख कर न्ही गळयल्ल्या दुखांचो. तुका लाभलेलें धैर्य लेखाक धर बे आकांताचो न्ही. तुका मेळिल्ल्या भलायकेचो लेख धर न्ही दंडिरव्यांचो. देवाच्या सक्तींचेर विश्वास दवर न्ही तुजे सक्तींचो. देवान वतलेल्या बेसांवांचो उगडास कर आनी हर एका बेसांवांचो ताचो लेख कर आनी खंडीत जावन निमाणें तुमीच अजा पावतल्यात कितलीं बेसांवां सोम्याचेर ह्या फाटल्या 40 वर्सांनी आनी तशेंच तुमच्या ह्या जिविताचेर देवान वतल्यान. कन्नडांत एक सांगणी आसा. ತನಗಾಗಿ ಅರಳುವುದು ಹೂವಲ್ಲ, ತನಗಾಗಿ ಉರಿಯುವುದು ದೀಪವಲ್ಲ, ತನಗಾಗಿ ಬಾಳುವುದು ಬಾಳಲ್ಲ. आपणा खातीर फुलता तें फूल न्ही, आपणा खातीर जळटा तो दिवो न्ही, आपणा खातीरच म्हूण जियोवचें तें जिवीत न्ही. मानादीक बाब एंड्रू फाटल्या 40 वर्सांनी ह्या जागी जिवितांत तुमी आपणा खातीर म्हूण जळोवनात, आपणा खातीर म्हूण फुलोवनात, आपणा खातीर म्हूण जियोवनात. पूण ह्या फुडें हांव तेंच सांगता, ह्या फुडें तुमच्या जिविताच्या अखेरे दिसा पर्यंत त्या जळत्या वाती भशेन जळोवनूच रावा. त्या फुलां भशेन तुमचो सुमादूर तो स्वाद तुमकां भेटच्या हर एकल्यांक तो फसारत रावा आनी तुमचें जिवितच सगळ्यांक एक प्रेरण तें जावं दी. हजार आसल्यार सुमेस्ता परत हांव वंदून आमच्या जुबले घराक उल्हास पटून म्हजीं 2 उतरां अखेर करता. देव बरें करूं. आमच्या मुगाळ विगार बापांक गणगणीत उतरांनी बरें मगिल्ल्या फादर जेसुदास देकोस्ता तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. ह्या सुवाळ्यार आपल्या मानिकसा वाचरण करच्या आमच्या मुगाळ विगार बापांक आमी मान करूंक आशेता. मान करतना मानपत्र वचचें वचबी. आता पहिले हांव विनंती करता पिरगसच्या गवळीक परिशदेची कार्यदर्शी श्रीमती जुलियट फ्रँकलिन मोरस मुखार येता आनी विगार बापांक मानपत्र वाचता. देवाच्या अभिषिक्ताक मानाचें अर्पण. जॉन एलिझा कुटमा वर्तान निरुडेन जल्मल्लो कळो 8 भुरग्यां मदें फुल्ल्यांत जावन सादो बोळो. 40 वर्सां आदीं मागलें देवान जावंक ताचो ताळो. दिली सेवा विविध फिरगजांनी दिवन गवळ्याच्या उल्याक पाळो. गवळीक आनी आत्मीक सेवेंत समग्र तरान मेतेरपण दुबळ्या धाकट्यांतय दाखयलें मोवाळ्याचें उदारपण. ल्हाना संगी हास्त्या वदनाचें सांगातपण दैवीक अमृत वाणपांत केलें
काळजा मनाचें समर्पण. अस्कत काय कश्ट भोगल्यारी कुडीचे पिडेशिडेन पाटी सरानांत मीस मागणे रजार भक्तीपणांत आत्मीक कुशाल बरीत सांगातपण लोकां संगी यात्रेक पयणांत जाल्यार याजक सादे लोकाच्या काळजा मनांत. फिरगजीच्या हरेका कामांत आसा तुमचें मुखेलपण. शिस्तेच्या मेटांनी जोडलें आमी मौल्यादरीत बरेंपण. उतऱ्या कर्णांनी दिसता तुमचें तें आसलेलें बरें मन. फावो केल्ल्याक असलो याजक देवाक आमचें दिनवास अर्पण. फळादीक जावं दी मिसावन तुमचें याजकी जिविताचें. मणयारी जावन देवाच्या शेळयांची आत्मीक तान बागोवचें. आशेतांव लांबाव संतोश समाधान भलायकेचें. माणिकोत्सव भांगराळो जावं दी प्रार्थन आम्हा सर्वांचें. उल्हास पाटयतात मानादीक बाप जेसुदास डिकॉस्टा, आत्मीक निर्देशक सांत जोआंव पौल II पोनशेट, फेर्गस गवळीक परिशदेचे सांदे आनी सर फेर्गस घरां सांत जुजे फेर्गस बचपे. देव बरें करूं. हिऱ्यांनी आमच्या मोगाळ विगार बापांक फुलां तुरो आनी फळ वस्तू दिवन उगडासाच्या काणिके सोवें सन्मान करी जाय म्हूण हांव तुमचे लागीं विनंती करतां. आमच्या जुबले उगार याजकांनी आनी फादर फ्रांसीस तुमी ह्या कार्यांत सांगात दी जाय म्हूण हांव तुमचे लागीं विनंती करतां. फादर रोनाल्ड कुटीन तशेंच फादर फ्रांसीस तुमी ह्या कार्यांत सांगात दी जाय म्हूण हांव तुमचे लागीं विनंती करतां. जमलेल्या सोमेस्तांनी उबें रावचें आनी घट्ट थाळी आनी आमच्या विगार बापांक सन्मान करी जाय, तांकां बरें मागा जाय म्हूण हांव तुमचे लागीं विनंती करतां. तशेंच आमचो सन्मान स्विकार केल्ल्या विगार बापांकी आमी देव बरें करूं म्हणटा. हार्दिक उल्हास पाठयता मोगाळ विगार बापांक तुमकां. आयच्या ह्या बागी दिसा माणिकोत्सव दिसा फेर्गस घरां संतोश आमकां. आयच्या ह्या बागी दिसा माणिकोत्सव दिसा फेर्गस घरां संतोश आमकां. आयचो दीस तुमच्या मागणेचो याजकपणाच्या व्हड दिसो. 40 वर्सांच्या संग्रामाचो बेसावा पासून अर्धा दिवसो. संगी मेळून गायता आमी ताळो आनी वाजंत्रांनी उल्हास बरीत जावच्या तुमी. संगी मेळून गायता आमी ताळो आनी वाजंत्रांनी उल्हास बरीत जावच्या तुमी. हार्दिक उल्हास पाठयता मोगाळ विगार बापांक
बायचें गीत सदर केल्ल्या गायन मंडळीक बचपन फिरगेच्या गायन मंडळीच्या सर्व सन्यांक देव बरें करूं आमी म्हणटा. एक गट 2 थाळयो आमी तांकां दिवया. बायचें गीत तांणी तयार करून हांगासर सदर केलां. तुमकां आनी एक टास्क दिता. एक हांगासर टिचरीन वाचलेलें मानपत्र इतलें रायमींग वर्ड्सार आशिल्लें गीत ताका एक ट्यून घाल्यार बायचें गीत तयार करयत म्हूण म्हाका भोगता. सर मागीर दुसऱ्यांक कोणाक सांगूंक म्हाका धैर्य ना. सराक सांगल्यार खंडीत तें तयार जातलें म्हणून म्हजे पातयेनी. तर आतां आमचे सवय आसात आमच्या फिरगेजीचे. आमच्या फिरगेजीन सुमार 940 कुटुंबां आसात आनी 940 कुटुंबांक 26 वाडे आमचे सवय आसात आनी 26 वाड्यांक 26 गुरकारणी आसात. हांव विनंती करतां आमच्या फिरगेजीच्या सर्व वाड्याच्या गुरकारणी लागीं तुमी हांगासर मुखार येवचें आनी हांगासर एक सोबीत फुलांचो जेलो तयार केलेलो आसा तो आमच्या विगार बापांक अर्पुंचाक विनंती करता. जर वाड्याचे गुरकार ना तर जाल्यार गुरकाराच्या जाग्यार वाड्याच्या प्रतिनिधीन कोणी एका प्रतिनिधीन मुखार येवचें आनी आमच्या मोगाळ विगार बापांक सोबीत फुलांच्या जेल्यान मान बगय जाय. तांकां दिनवाशी काळजान तांकां बरें मागा जाय उल्हास पटय जाय म्हणून हांव तुमचे लागीं विनंती करतां. सर्व वाड्याच्या गुरकारांनी मुखार येवचें. जर गुरकारणी नात तर वाड्याच्या एका प्रतिनिधीन सांगाता मुखार येवचें आनी विगार बापांक उल्हास पटोवच्याक विनंती करता. आमच्या फिरगेजीची 26 वाड्याची आमच्या मोगाळ विगार बापांक सोबीत फुलांजली सवय तांकां उल्हास पटयतात. इल्लेशे पयस रावून सर्व गुरकारांनी हांगासर मुखार येवन बायचो फुलांचो जेलो आमच्या विगार बापांक अर्पिला. सर वाड्याच्या गुरकारांक प्रतिनिधींक गुरकारनींक सोमेस्तांक आमचे सवय आसात आमच्या मंगळूर दयसिजीचे विगार जेराळ बाप मनदीक बाप मनसिंजर मॅक्सिम नोरोन्ना बापानो आतां तुमी हांगासर मुखार येवचें आनी आमच्या विगार बापांक आनी सर फिरगेजगारांक तुमचो उल्हासाच्या उतरांनी बरें मागा जाय म्हणून विनंती करता. सांजुजे फिरगेजेचो विगार मनादी बाप अँड्रू त्याच्या माणिकोत्सवाच्या या जागे माणिकोत्सवाच्या या संभ्रम संदर्भार वेदीर आसचे. आमच्या या वारड्याचे विगारवार भोवमानादीक बाप रुडॉल्फ तशेंच आमच्या पुणशताचे निर्देशक मनादी बाप जेसुदास तशेंच फिरगज गोळी परिशदेचो उपाध्यक्ष मानेस सिरिल कार्यदर्शी मानेस्तीन जुलियट आनी आयोगाचो संयोजक मानेस्त स्टॅनली आनी एक जुबले उगार बाप रॉनी फ्रांसीस मोगाच्या दम भयणीनो बाबा भयणीनो बाप अँड्रूक बरें मागच्या पयलें हांव अभिनंदन पाठयतां तुमकां आनी विशेश करून बाप जेसुदास ताणें सुमार म्हयन्या आदींच म्हाका फोनार सांगलें उपरांत मेळिल्ल्या वेळार सांगलें आयच्या कार्याक ये जय म्हणून. ताच्या उपरांत ताचे थंय उपाध्यक्ष कार्यदर्शी येवन आमंत्रण पत्र दिल्लें देखून सगळ्या फिरगज गोळी परिशदेक बाब जेसुदास सवय आनी तुमकां फिरगजकारांक हांव अभिनंदन पाठयतां. तुमच्या विगाराचो हो माणिकोत्सव एक आत्मीय म्हणटात कन्नडा आत्मीय रितीर संभ्रमान व्हडलो दाबाजो कन्न म्हणले बरी न्ही तरी साद्या तरान पूण काळजांत तावन येवच्या त्या बोगणा मुखांत तुमी आज हो आचरण केला देखून तुमकां पयल्यान पयलें हांव अभिनंदन पाठयतां. पवित्र पुस्तकांत जेजूच्या परगट जिविता विशयान सांगिल्लें आसा तो बरें करीत गेलो म्हणून. जेजू बरें करीत गेलो आनी बापा अँड्रू विशयान सांगचें जाल्यार त्या 40 वर्सांनी ताच्या ह्या जागे जिवितांत खंयसर सगळें गेला तो खंयच्या फिरगजांनी गेला थंय तो बरें करीत गेलो.
फिरगजेची सेवा मात्र ताच्या की चडीत सेवा तांणी केली. येदोळस उल्लेख केला दैवीक अमृता विशयान, त्या मुखार जावच्या बरेपणा विशयान उल्लेख केला. तो बरें करीत गेलो. ही इज ए डेडिकेटेड प्रीस्ट, समर्पीत याजक. खंयसरी गेल्यार ताचें याजकाचें कितें जबाबदारी आसा ती अपुरबायेन करचें ताचें एक विशेश गूण. दुसऱ्यान परत आनी एक पवित्र पुस्तकाचें उतर हांव उल्लेख करता. जेजूक टेंपला विशयांत आशिल्ल्या मोगा विशयांत पवित्र पुस्तकाचो उल्लेख केल्लो थंयसर बरोवन घाला. टेंपला खातीर ताचें काळीज लासतालें म्हणून. आनी हो एक याजक ए गूड पास्टर म्हणजे लोकांचो याजक. तो लोकांचो आसो, लोकांच्या ಆಗು ಹೋಗುಗಳಲ್ಲಿ स्पंदन करचो तसलो बरो याजक आमच्या दिसो. देखून आमच्या दिसो असलो एक याजक आज माणिकोत्सव आचरण करता म्हणटा आसतना आमकां सगळ्यांक व्हरतो संतोश. ह्या संदर्भी हांव लांबो वचना. आमच्या दिएसी तर्फेन, दिएसच्या गोळी बाबा तर्फेन, दिएसच्या याजका तर्फेन आनी आमच्या समेस्त तर्फेन हांव ताका सर बरें मागता. एक याजक जिवीत समर्पितारांची जियेत आसतना येदोळूस बाप जेसूदासान उल्लेख केला. जायते बरेपण आसा, जायते होगलीक येता. सांगत आस ताच्या फाटल्यान कशें गुलाबाच्या मुळांत कांटे कुंटे आसात तसले कांटे कुंटेय आसात. आनी असले सगळे बऱ्या स्पिरितान, मिसांवाच्या स्पिरितान स्विकार करून फुडें वचनच एक याजकाचें वर्तेपण म्हण आसय. आनी तें फादर एंड्रू फाटल्या 40 वर्सांनी करना येयला आनी मुखल्या वर्सांनी तें तो करूंक देव ताका आदार दिवन दी. आनी ताची याजकी मणियर्पण मुखल्या दिसांनी भरपूर तरान ताची सेवा लोकांक मेळोवन दी म्हणून ह्या संदर्भी हांव ताका सर बरें मागतां. ताचे सवय आदलो विगार बाप राणी कुटेनाय हांगासर आसा. ताकाय हांव सर बरें मागून म्हजी 2 उतरां संपयतां. देव बरें करूं. हांगासर मुखार येवन आमच्या विगार बापांक तशेंच आम्हा समेस्तांक उद्देशून आपलो संदेश दिल्ल्या विगार जराळ बापांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आतां गट ताळयो दिया. केदळे ताळयो रावंक नजो खंय. आतां आमचे सगळे आसात आमचे फिरगजेचे आदले विगार बाप. अत्यमूल्य सेवा दिल्ले ते जावन आसात. आतां हांव विनंती करतां आमच्या वारड्याच्या विगार वार बापा लागीं तुमी हांगासर मुखार येवचें आनी आमच्या विगार आदले विगार मनादीक बाप दोतोर रोनाल्ड कुटिनो बापांक तुमी फुलां तोरो अर्पून तांणी आतां 40 वर्सांचो संभ्रमाचरण ते करन आसात. तांकांय सर्व बरें म्हाका जाय म्हणून हांव विनंती करतां. जमलेल्या समेस्तांनी घट्ट ताळयांच्या आवाजान आमच्या आदल्या विगार बापांक सर्व बरें मागच्याक तुमचे लागीं विनंती करतां. बचपे फिरगज तर्फेन आपलो मान स्वीकार केल्ल्या मनादीक बाप दोतोर रोनाल्ड कुटिनो बापानो तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. गट ताळयांच्या आवाजान तांकां उल्हास पटे जे म्हणून हांव तुमचे लागीं विनंती करतां. बापांनी येदोळूस आमकां सांगिल्लें आसा आनी एक रेस्पेर कार्याक तांकां वचोंक आसा. कालच ते म्हणटाले मिसाचें बलिदान जावन हांव येता म्हणून. पूण आज आमच्या मोगान फिरगजगराच्या मोगान बाप एंड्रूच्या मोगान ते येदोळ मुसोर हांगासर येवन तांणी सांगात दिला कार्य बरें तांणी सोबयलां. तांकां आमी परत आभार मानता. देव बरें करूं म्हणटा. आतां आज रुबी जुबलो संभ्रमचे आमचे विगार बाप आपली मनांत मतींतलीं भोगनां आमचे समोर दवरूंक आशेतात. बापानो दयगन मुखार येवचें आनी तुमचीं भोगनां आमचे समोर दवरच्याक तुमचे लागीं विनंती करतां. आज या म्हज्या रुबी जुबलवाच्या माणिकोत्सवाच्या संदर्भार भोवसो मोगान अपूर्बायन हें कार्य आसा केल्ल्या ह्या संदर्भाचेर आमच्या ह्या वेदेचेर आसच्या आमच्या देशाचे विगार जनरल आमचे मोगाळ विगार जनरल देखीक मोन्सेंजोरो मॅक्सिम नोरोना बापानो आनी म्हाका केदाळाय धैर्य आनी स्फूर्ती दिवचे
आमच्या वाराड्याचे विगारवार भोवमानादीक बाप रुडॉल्फ डेसा बापानो. आनी आज खंय गेल्यार सरप्रायज मिस्तेर पुटली सुटयतना आनी एक नवें येवन आसा. आनी हें कितलें दिसता न्हू आसा, पूण म्हाका मेळनातलें कशें काहलें करतना गोत्तनातलें. सगळें मांडून हाडलें बापू जेसूदास तांच्या मुखेलपणाक आलं बाप जेसूदास बापूनो. तशेंच ह्या वैद्यराचे म्हणजे तांच्या संगात दिल्ल्या ह्या सगळ्या कार्यान बाप मानेस्त सिरिल लुईस आमचे उपाध्यक्ष आनी कार्यदर्शी श्रीमती जुलियट मोरास आनी सर्व आयोगांचे संचालक माने स्टॅनी रोड्रिगस हांगासरचे बाप फ्रांसीस आनी तशेंच पिरगत गवळी परिशदेच्या सर संध्यानो धर्म भयणीनो आनी सर्व पिरगसकारांनो सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा पयल्या सुवातेर हो एक संदर्भ आसा केल्ल्या खातीर. एक्चुअली हांव काय ओप्पोंक ना पयलें, कित्याक म्हळ्यार म्हज्या जिवितांत हांव सेलेब्रेशन म्हळ्यार 4 मेटा फाटी हांव खंयचीय सेलेब्रेशन सदावत करिना. तो सिल्वर जुबले हांवें करूंक नातलो, सिंपल केल्लो असो ती काली आतां चड जालो जाल्यार म्हजें सेलेब्रेशन म्हळ्यार म्हजें जिवीत इज लायफ, लिवींग युअर लायफ इज अ सेलेब्रेशन. हें म्हजें जिविताचें तत्व. जाल्यार ही मोगान तुमी आसा केला आनी ह्या संदर्भाचेर खंडी जावनी हांव तुमकां हे जुबल्यो आसा केल्ल्या खातीर निदाकी देव बरें करूं म्हणटा. आज भोवशा हो एक संदर्भ माणिकोत्सव आचरण करचो इल्लेशें रिफ्युअलिंग म्हणटात. वर्सां गेल्ले बरी 67 जालीं आतां, पूर्व 67 सोमतात. गाडी इल्लीशी पुर्णी जावन आयल्या. तेणें एक नट बोल्ट तेणें इल्लेशे लूज जातात तरेपटी. आनी ह्या बचपी आयल्या उपरांत एकलें बारी दोस्ता म्हाका एकलें तुमकां सरप्रायज न्हू कोण घे म्हणून तुमकां गुत्त ना कोण नाक हय एकलें मस्त दोस्ता म्हाका कशें ताका एक ताजें हांव सुटचें गे म्हण चिंतून आसा. इंत सीतम्मा म्हणून सीतम्मा हुरडम्मा म्हणून तवळ तवळ दोस्तेच आसा आनी इल्लेशे उपाद्र दितेच आसा खोंकलेली सुरत तेका लय जावन दी. आज ह्या संदर्भाचेर म्हाका खंडिसवनी जुबल्यो आज तुमी केला. भोवशा हांवें एकटें चिंतलें हो जुबल्यो आतां इल्ला मात्र बचपे पिरगेचे वर्स जावं ना आनी की वर्स जावच्या पयलीं जुबल्यो करचें म्हळ्यार अर्थ आसा की आनी की वर्सां आसात म्हाका सेवा दिवंक हांगा. सेवा दिवन जाल्यार कांय इल्लें बरें करून लोकांक मागीर जुबल्यो केल्यार एक ओके ताका इल्लो अर्थ आसा. सुरूत येवन आचरण व्हडलें जुबल्यो केलो जाल्यार देखून चिंतलें मोतीन. पूण आज तुमी आनी एक जुबल्यो कर खंडी जावनी व्हडलो बरोय दवरला माथ्यार म्हळ्यार आज हो जुबल्यो केला आनी मस्तू खंडी जावनी बचप्यांत आनी की चड सेवा करूंक आसा म्हणून खंडी जावनी 7 फाटी सरना बेयना म्हाका 40 वर्सां ह्या जागे 7th हांवें पाटी पळोवंकच ना. ती संवय ना म्हाका पाटी पळोवची. कितलेंय जावन दी मुखार वचचें मात्र अशें खंडी जावन हें आज म्हाका एका तरेन रिफ्युअलिंग जालां. तुमी एक धैर्य दिलां. एक हेवटी कितें म्हळ्यार पटलें एका वर्सांत तेंगे अचानक आयिल्लें सो 2-3 मुसर सीक पडलो हांव आनी अशें जायते म्हाका लोकांची वळख करूंक साध्य जाली ना. जायते म्हाका मस्त आडकळ्यो जाल्यो मस्त ह्या पयल्या वर्सांत. हांव चिंता मुखल्या वर्सां बणी आनी म्हाका बरी भलायकी मेळटली आनी मुखल्या वर्सांनी न्ही चड वावर हांगासर करून लोकांची वळख जावन खंडी जावनी तुमच्या संगता तुमचो याजक जावन सेवा दिवचें भाग म्हाका मेळटलें म्हणलो. म्हजो बरवसो ह्या जुबल्यांत खंडी जावनी आज तीर जाला. तुमकां मुखार जावन दी म्हूण चिंता. 40 वर्सां भाशेर जाली उर्दीची. सिही आनी काही सक्कड सांगता वेता. उर्दीच्या दिसाच म्हाका सिही आनी काही दोनी आसलें. आज हांव बाबरोनी आत्तां गेलो मात्र आमकां सकाळीं 9:30 किन्नुगोळीच्या देव टेंपलांत आमकां वोड दसरली ह्या एप्रिलाच्या 30 तारखेर 40 वर्सां आदी.
आनी आमी सक्कड उर्दीक रेडी जाल्या सक्कड न्हेसोन आनी परत रेडी जाल्या म्हजी आवय बापूय पावनात सक्कडांची आवय बापूय पावली म्हजी माय आनी बाब येवनात कालेंगे हांव राखोनात गडबडो सुरू जालें विचारता हांव सक्कडा कडेन कालेंगे कोण कितें कांय सांगनात उगत रावतात काले तांकां येतात म्हणटात मागीर इल्ल्या वेळान माय येयली बाब येवना कालेंगी जाला म्हण म्हाका सुचतलें जाल्यार बापा तुजी खुशी म्हळें हांव मुर्तीक मुखार सुटलो सकड कार्य जालें बाब येवना ते दुमशेरी उर्दीचें कार्य सगळें संपलें काणिकेचो वेळ येत आसतना म्हजो बाप माट्यार येदें वतलें बँडेज काणून भितर सरता म्हळ्यार वाटेर येता आसतना काराचें बागेल उस्तलो न्हू बाब भायर वचो न्हू एक्सिडेंट जावन मांड्याक येदोड घाय जावन ताका थंयसर तेदी बँडेज घालून ताका भितर हाडटात हें उर्दी दीस जाल्लें घडीत पयल्या दिसा जाल्लें कितें जावं दी पूण देव केदाळे बरेंच करता आनी त्या दीस सावन म्हणजे ह्या जाग पूण आरंभ जाल्लें आनी म्हज्या आवय बापूय हांव ह्या दिसा उडास करता कंडिशन म्हज्या बाबान म्हाका 2 संगती सांगल्ल्यो आजुनूय म्हाका उडास दवरता आनी त्यो पाळोवंक प्रयत्न करना आसा 2 वस्तू तूं पाद्री जावंक येताय रे पुता घरा तुवें घरा जोडून हाडून घालचें नाका तूं वचू लोकांची सेवा कर घरा जोडून घाली नाका एक दुसरें पुता बरो पाद्राप जा पयशे करचो पाद्राप जायनाका म्हणलें पयशे करचो पाद्राप जायनाका म्हणलें म्हाका हे म्हजे 2 संगती म्हज्या बाबान सांगल्ल्यो आजुनूय उडास आसा आनी ह्यो तुमी पातये येतात वा ना हांव पाडनासा हे 2 शेर ह्यो 2 संगती हांव हर एका रितीन म्हज्या बापायक दिल्ली त्यो बरो ते भास म्हज्या जिवितांत हांव पाडनासा कित्याक म्हळ्यार ताणें म्हाका करेक्ट ह्या जाक म्हण लोकांची सेवा आमी आसचें लोकां खातीर लोक आमचे खातीर न्ही ह्या जाकान आसचें लोकां खातीर पिरगजी खातीर पिरगजाची लोकां ह्या जाका खातीर आसची न्ही हे 2 संगती म्हज्या जिवितांत म्हाका बाबान दिल्ल्यो म्हज्या मायेन वस्तू खातीर तांकां हांव आज सासणाचो विशय मागतां तशेंच कंटिन्यूसांनी म्हजें मुखलें 40 वर्सांचें ह्या जाके जिवीत देवान म्हाका आशिर्वाद केलें उजिरेंत पयलीं 7 वर्सां इल्ली कश्टांची पयली पिरगज अणभवना जाल्यार दैत्य कश्ट सोसूंक मेळ्ळे पयल्या पिरगजेंत आनी थंयसर जाल्यार थंय वस्तू काम आसलें देव तेंपल्यान बांदूंक आसलें सक्कड बऱ्या रितीन हांवें धैर्यान केलें एवढें सांगलें बरी म्हज्या बापा म्हणजे 3 आनी 1 ध्येय आसात एक बापा तुजी खुशी जावं एक खंयचेंय जावं दी देवाची खुशी जातालें तो सोडून घालचो ना दुसरें मनुश्यापण गरजेचें म्हाका म्हज्या लायफान कोणीय येवन दी कोणेंय करून दी कालेंय जावन दी पयलें म्हणजे एक मनशापणान ताका कोणा ट्रीट करचें मनशापण तिसरें आमी गंडी जावन आसा लिव टील यू डाय डोंट डाय वेन यू आर लिवींग जियो नासतना मरा नाका मरता म्हणशीर जिये आखेर म्हणशीर लायफ जायचें आमचे कडेन मरोन हांवें आसल्यार आमी प्रेजंट रितीन पडच्या भशेन जियेचें नाजाल्यार आमी जिवन फायदो ना देखून कितलें तांगता तितलें करचें मरता केदाळ म्हाका गुत्तना मरोंक सगळ्यांक या वेगळी जावन दी मागीर जावन दी पूण मरता म्हणशीर जियेचें तें इम्पॉर्टंट ह्यो संगती कंडिशनी मतींत हांव म्हजी तत्वां म्हटल्यार फिरगजांनी जिवन आयलां देवाच्या दयेन जायत्यो फिरगजो बी साहेबांनी म्हाका दिल्ल्यो ओमचूरू मुडीपू बोंदेल आनी मदें एक वर्स काटी पडला इल्लो थंयच्यान म्हजे इल्लेशे कश्ट आरंभ जाल्ले थंयच्या वरांक सीक पडलो थंयच्यान परतून बाज्याल गेले 7 वर्सान वचूं जाय पडलें बाज्याल गेलो म्हणून थंय उपरांत बरो जालो आनी बाज्यालतान हांगासर आयलो पूण देवाच्या दयेन म्हाका खंयच्याय मुखल्या उरल्या फिरगजांनी देवाचें लोकांचो सहकार मेळ्ळो खंयसर म्हाका देवाचे दयेन समस्या जावंक नात हर एक रितीन देवान म्हाका राखलां हें कंडिसांनी म्हज्या जिवितांत म्हजो जाल्लो अनुभव एक ह्या जाका सांगता देव आसा आमी प्रामाणीक काम करता आसतना देव आमचे सांगता रावता तें गरजेचें
हें म्हज्या जिवितांत हांवें भोगलां. देखून ह्या खातीर आज हांव देवाक अर्गां दितां. 40 वर्सां बऱ्या रितीन बरो याजक म्हाका जावंक देवान आदार दिल्ले खातीर. म्हाका म्हज्या जिवितांत आमकां याजकांक मुख्य जावन आसा आमचे याजकच सांगाती. पयले सुद्दां कित्याक म्हळ्यार तुमकां सांगता हांवें सांगचें म्हणना. आमी लोकां सांगता बरसता हांव बरसजे, पूण आमकां सकाळां बरी फ्री जावंक जायना तुमचे कडेन. आमच्यो संगती तुमचे कडेन आमकां फ्री जावंक जायना. तुमकां गोत्ता आसा लोकांक. आनी जाय जाल्यार त्यो खंय सावन खंय पावतात, मागीर काले रॉंग तशें. पूण आमच्या कश्टा दुखांनी आमकां आसचे याजक. तें म्हज्या जिवितांत हांवें भोगलें. याजकाचें सांगतपण. एक याजक आनी एकल्या याजका धैर्य दिता. आमच्या वारेड्यान जावं दी, देशीजीन जावं दी, आमकां कश्टा वेळार बेश्टे भायर धांवता, विगार जाल्यार धांवता. आनी आमचे वारेड्यान ते विगार वर आसात म्हणजे याजक सांगाती आसात. म्हज्या मस्तो जिवितांत याजकांनी आमकां बरो सांगात दिला. विशेश म्हज्या क्लासमेटाक गेल्यात, येवन गेल्यात, पूण म्हाका मस्ते रितीन तांणी म्हाका सांगात दिला. अरे एक याजक हरी बरें देखून तांचो हांव ह्या संदर्भाचेर प्रत्येक करतना उडास काडटा. आनी तशेंच आमच्या कश्टा दुखान सिस्टरांय आसात. हांव हे फावटी ओमजोर आसतना शेक पडलो मस्त म्हळ्यार थंय तावन पेरमाई ओमजोर इगर्जेन तो पेरमाई इगर्ज बांदताले त्या दाळा थोडे फावटी रातीक दीस आमदावत जे आशिल्लें म्हारग सुमानातल्या कश्टान शेक पडलो. ओवर वर्क जालें. मागीर ताणें म्हाका रेतीर दिवची सोय हें आहली, रेतीर दितालो. इल्लें स्ट्रेन चड पडली. मागीर म्हाका बेतानीच्या सिस्टरांनी म्हाका व्हरून तांच्या सेंट्रल आमच्या बेंदूरच्या तांच्या मदर जनरलेटा वचून थंय रावन म्हाका रावयलें. 15 दीस म्हाका भायर येवंक सोडूना. कोण्णा गोत्तून हांव खंय आसा म्हणून. आनी ते हांव त्या बेतानी सिस्टरांगेर आसुल्लो आनी ताणें म्हाका बरें करून म्हजी भलायकी समान जाता आमचेर बरें करून ट्रीट म्हाका धाडिल्लो. अशें म्हज्या कश्टा दुखान सिस्टरां ते पाद्रांवांनी हर एकानी म्हाका आदार दिला. तशेंच म्हज्या लागशिल्ल्यांनी हर एका जायत्यांनी आमी कंडी जावन तांचो उडास करता. हर एका फिरगसांनी गेल्ल्या कडेन लोकांनी बरो मोग दाखयला. आमी थोडे फावटी म्हणटा लोक अशें तशें, लोक अशें आमी हांव कशें आसा तशें लोक आसा. लोक आमी थोडे फावटी लोकां कडेन खंयच्या रितीन स्पंदन करता तशें आसा. आमी कोणाक दुरसून येना. हांव बरो की तूं बरो जाल्यार थोडे फावटी चड उणें आसता. आमी सुदारसून व्हरचें पडटा. फिरगत म्हणटाना सकट लोक एकच लेख ना, विंगड आसतात. देखून आमी सकट सुदारसून व्हरचें पडटा. देखून तें असलें सुदारसून वेले व्हरचें आसल्यार मात्र आमकां एक फिरगस बांदून हाडूंक जाता. चड उणें जाता. थोडे फावटी थोड्यो नव्यो संगती हाडटना थोड्यांक इल्लें समजना. इल्लें ओडोर विगार जराल बापानी सांगलें बरी टिकाय आसतात मस्त फावटी. फाटल्यान उलयतात, मस्त करतात, खोबरें करतात आनी वत रावचें पडटा. बेस्ट थिंग सायलंट कीप माम वत रावलें जालें. मागीर तें इल्ल्या दिसांनी समजतना म्हळ्यार मागीर वगत रावतात. देखून आमी ताका रिएक्ट करूंक गेल्यार रिएक्ट करूं नजो. थोडे फावटी एनॉनिमस लेटर येतात. थोडे फावटी आनी डस्टबिनाक गेल्यार जालें. कांयच टेंशन करची गरजच ना. देखून आमी कितें आसा म्हळ्यार देखून कितें आसा कोणाक दुखोवचें, आमी आमचें काम करचें. वेळ येताना सकट सांगती समान जातात. देखून हें म्हज्या जिवितांत हांव पाळणेलां. कंटिन्यूवन आज देवाक हांव अर्गां दितां. ह्या जाके जिवनांत आज इतलें देवान म्हाका आशिर्वादीत केल्ल्या खातीर. आज आमकां म्हजें सांगता बरो बेस गोळ्ळे बापान सांगलें इल्लेशें एक्स्ट्रा एक्टिविटीज कंटिन्यून एक दैवीक आमकां संतोय चलोवन आसा. संतोश आनी जोसेफ हांगासर आसात. तेन्ना हांवें आज कोणाक उरल्यांक आपोवनात. मागीर आनी एकले शांती म्हूण आसात त्या आसात. ते बरें करून समर्पीत वावर दिवन आसात. आनी वो एक संतोय हांव इल्लेशें आमी तुमी सदां डिवायन वर्ड टी व्ही गेला. आमी आमचो टॉक 20 आमी सांगिल्लें की 20 वर्सां जावन आमचे टॉक्स डिवायन वर्ड टी व्हीचेर कळनासतना आज म्हणसर येतात. आज म्हणसर आमी डिवायन वर्ड टी व्हीचेर वर्ड ऑफ गॉड दिवनूच आसा. जायते फावटी आराधना एर प्रोग्रामान दिवन आसा. कित्याक आत्मीक संगतींक आमी जायतो वावर करना. आमच्या कोविडा उपरांत मस्त संगती आमकां कट करच्यो पडल्यो जावन जाल्या उपरांत, पूण हो वावर करनासा. देखून ह्यो संगती दी आमी ह्या जगांनी लिमिटेड केल्या बरें कितें करूं जाता. जिवंत आसतना कशें मागीर जाता वर्कॉलीक म्हणटा थोडे फावटी जाल्यार आमचें जिवीत देवाक समर्पणचें गरजेचें. इतलो संगती म्हज्या जिवितांत वांटो करता. देव बरें करून तुमकां
आज ह्या आमच्या फादर जेसूदास हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा मस्तो ताणें आनी तशेंच फिरगस गवळी पारशे उपाध्यक्ष मानेस्त सिरील कवयित्री आमची कोळेकरची कार्यदर्शी बरें तिणें एक कांवान बारी आसा अपुर्बान तुमकां आनी बरें जालें फिरगेजेन कांवाना कोणी जाय जाल्यार जुलियट टिचरे कडेन गेलें जालें खंडीत बरीं कांवान तुमकां क्लासी शिकयता अपुर्बाय आसलें भोव अपुर्बाय आसलें आज तांकांय तशेंच फिरगत गवळीचे परिशद द्या सक्कड सांद्याक वाड्याच्या गुरकारांक इतल्या अपुर्बायन हांवें नाका म्हळ्यार सिंपल जायचें म्हळ्यार इतलो ग्रँड कार्यक्रम केला देव बरें करूं तुमकां आनी तुमकां तुमच्या खातीर हांव मागतां एकच म्हजी आशा ह्या फिरगेजेंत बरें कर म्हाका वावर करूंक हे बरी भलायकी मेळोंक म्हाका तितलेंच कित्याक म्हाका उर्बा आसा त्या उर्ब्याक तुमचें इल्लें मागणें जर तर मेळत जाल्यार खंडीत जावन ह्या फिरगेच्या खातीर ह्या फिरगेच्या लोकांच्या बरेपणान खंडीत ती वावरची उर्बा म्हाका देवान मेळोवन दी देवाची शकत मेळोवन दी म्हूण हांव खंडीत जावन सांगता परत परत हें सगळें ऑर्गनायज केल्या तुमकां उडोवन मिसाचे उडोवन म्हाका कोंकली उडोवन सकाळीं उठले मस्त चड आसता इल्ली कोंकली पूण मिसा आवडला म्हाका उडोवन मस्त कोंकली चड जातली बेगा जरा सांगलें म्हाका मीस तुमी बेटे आज जावचें ना मागीर मिसार तितले कोंकली आसा सकाळीं उठ्ठान चड जाल्यार तांणी आज मिसाचें बलिदान मेळटा म्हाका आदार दिला देव घरचेर बापान तुमकां देव बरें करूं तशेंच बिगार वार बापान म्हाका केदाळे खबर काडून म्हाका धैर्य दिवन कसो आसा एक फावटी म्हजी एन्क्वायरी म्हाका म्हजी मस्त केअर काडून घेता म्हजे विशयान मस्त केअर काडून घेतात तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच आमच्या आयोगाच्या संचालक मस्त सक्कड आयोगान सांगात आमच्या एक्टिविटीज बरो दिता सक्कडान देव बरें करूं आनी पोरवांत 12 तारखेर आमी तेग जाण जाताले बाप पूत आनी पवित्रत्म जाताले आमी तेग जाण आसताले देखून बाप जेसूदासाक मदें ताका कुरसावंक म्हाका वयर रावंक आनी फादर हाका वय पवित्रत्म येतालो तशें हांवें ते केल्लेशे जोक्स पूण अशें बाप पूत आनी पवित्रत्म आमी तेग जावन एक त्रिंदास जावन आमी काम करताले फिरगेजेंत म्हणून संतोशान बाप जेसूदास आनी आमी खंडीत तुमकां बसान येता देव बरें करूं तुमकां समेजता देव बरें करूं सक्कड म्हणलें आमच्या समोर तुम्ही दवरल्यात बापानो 21 वर्साची सेवा म्हणून तुम्ही मेन्शन केलें पूण 21 वर्साच्या सेवेंत बचपन फिरगसगारांनी तुमकां मानून घेतला आनी अपुर्बायेन तुमी दिल्ली सेवा मांडून घेतल्या आनी तुमकां आमी आभार मानता आनी ह्या रुबी जुबिलीच्या संदर्भार तुमकां सर्व बरें आमी मागता आनी की मुखार आनी की 41 वर्सांचो हे जाकी सेवा दिवचो भाग तुमकां देव फावो करून दी म्हणून आमी समेस्ता बचपन फिरगसगारां मागता कार्याच्या आखरेक पावल्या कार्य यशस्वी केल्ल्यांक कार्याक आजार जाल्ल्यांक आनी सर्वांक दिनवचनाच्या उतरांनी मुखार येतात 22 आयोगाचे संचालक मनेस्त स्टॅनी रॉड्रिगस मोगाचेनो आमच्या बिगर बापाच्या याजाकी दिक्षसो मानिकोत्सव जुबलेव पवित्र एकोरिस्ताच्या बलिदानाचो आराम जावन उपरांत हांगासर आसा केल्ल्या ह्या सन्मान कार्यक्रमा मुखांतर मुंदरून आतां कार्यक्रमाच्या अखेरेक हंताक आमी येवन पावल्या ह्या संदर्भी हो मालिकोत्सव जावंक आरान जाल्ल्यांचो आनी यशस्वी जावंक वावुरल्यांचो उपकार बावडच्याक संतोशान हांव तुमच्या मुखार आयतो जाला पयले हांव उपकार बावडटा आमच्या मोगाळ विगार बापांचो प्रस्तुत आमच्या फिरगेजेंत विगार जावन आसतना तांच्या याजाकी दिक्षेचो मानिकोत्सव संभ्रमचे वर्ते भाग आमकां फावो जाले ह्या खातीर सर्वेस्पर देवाक अर्गां दिता आसतना आमच्या अपेक्षा प्रमाणे पवित्र एकोरिसाचें बलिदान भेटोवन उपरांत हांगासर आसा केल्ल्या ह्या सन्मान कार्यक्रमांत भाग घेवन आमी दिल्लो सन्मान स्विकार करून आमची काळजां आनी मनां दादोशी केल्ल्या विगार बापांचो काळजांतावन उपकार बावडटा आनी तुमच्या सर्वांचे तर्फेन तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा सगळ्या मंगळूरू DSS तर्फेन संगतास गवळीक बापाचे विशेष प्रतिनिधी जावन ह्या मानिकोत्सव संभ्रमांत भाग घेवन आमकां सुमेस्तांक दादोशी केले जावन आसात मनादीक बाप आमच्या मंगळूर दिसचे विगार जनरल मनादीक बाप मनसिंजर
मॅक्सिम नोराना बापांक तुमच्या सर्वांचे तर्फेन तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आज आमचे मदें आसात विगारवार मनादीक बाप रडोल्फ रवी देसा. तांच्या मुखेलपणाखाल आमचो वाराडो कार्याळ आनी क्रियाळ जावन परजळोवन आसा. विगाराच्या माणिकोत्सवाच्या तुमच्या ह्या हजरपणा वरवीं हो संभ्रम दोडतो जाला देखून हांगासर जमलेल्या तुमच्या सर्वांचे तर्फेन तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. विगार बापांचेर मोग दवरून तांच्या माणिकोत्सवांत भाग घेतल्या वाराड्याच्या फिरगेंतल्या विगारांचो अभिमान दवरून आयल्या वाराड्या भायल्या वेजाकांचो तशेंच आमच्या फिरगेंच्या सर गोंयांतल्या धर्मीक भावा भयणीचो क्रफा साधनांच्या मैनर सेबिरेच्या येजाकांचो सर्वांचो हांव काळजांत उपकार बावडटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. विगाराच्या याजकी दिक्षेचो माणिकोत्सवाचे मुखेल पावन घेतलेले जावन आसात पापा जुआन पौलो दुसऱ्या पुणशेताचे आत्मिक निर्देशक मनादीक बाप जेसुदास डिकोस्ता. फाटल्या एका म्हयन्यांतावन आपुरबायेची तयारी करून मिसाच्या बलिदानांतावन ह्या सन्मान कार्यक्रमा म्हणसर सोबीत मांडावळ घालून हो माणिकोत्सव यशस्वी केला. तांच्या यशस्वीक हांव अभिनंदन पटयतां आनी तुमच्या सर्वांच्या तर्फेन तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. माणिकोत्सवाच्या यशस्वीक हाताक हात दिवन वावरलेले जावन आसात फिरगज गोळीक परिशदाचे उपाध्यक्ष मानेस्त सिरिल लुईस, कार्यदर्शी श्रीमती जुलियट मॉरस. जेसुदास बापांच्या हाताक हात दिवन ते वावरल्यात आनी आपली जबाबदारी तांणी कार्यगत करून माणिकोत्सव तांणी यशस्वी केला. तांच्या त्या पाठिंबाक हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. माणिकोत्सवाच्या तर्फेन बाप जेसुदास बापांनी विगाराच्या अनुमतेन फिरगज गवळीक परिशदेची जमत आपयली. ह्या जमतेर जेसुदास बापांनी माणिकोत्सवा विशयांत संध्यांची अभिप्राय विगार बापांची अपेक्षा माणिकोत्सवाचो खर्च हो सगळो विवर जमतेर दवरतना आमच्या गवळीक परिशदेच्या संध्यांनी विगार बापा थंय आपलो मोग आनी अभिमान व्यक्त करून माणिकोत्सवाचो सगळो खर्च गवळीक परिशदेच्या संध्यांनीच वांटून कान घेवचो म्हणून एक दृढ निर्धार घेतलो. असो प्रतिबळ जावन थोड्यांनी फूल आनी थोड्यांनी पाकळी दिवन आपलो एकवट तांणी पसारला. सांगातच ह्या सन्मान कार्यक्रमा वेळार स्वयंसेवक जावन हे कार्यक्रम यशस्वी जावच्याक तांणी तांचो एकवट तांणी हांगासर पसरला. त्या देखून सर्वांक म्हणजे सर वाड्याच्या गुरकारांक, वाड्या प्रतिनिधींक, नेमाक संध्यांक, उद्या हक्कांच्या संध्यांक, गौरव संध्यांक अभिनंदन पटयता आनी विगार बापा तर्फेन बाप जेसुदास तर्फेन तशेंच उपाध्यक्ष आनी कार्यदर्शी तर्फेन तशेंच सगळ्या फिरगेच्या तर्फेन तांचो हांव काळजांतावन उपकार बावडटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. प्रार्थन नस्पदवरी कार्यक्रमाचे आरंभ केल्या नजरेत कवयंताच्या उमेदवारांचो तांकां तरबेती दिल्ल्यांचोय तशेंच सन्मान गीत गावन विगार बापांक बरें मगल्या आमच्या फिरगेच्या गायन मंडळीचो संध्यांचो तशेंच तरबेती केल्ल्या प्रख्यात संगीतकार मनेस ऑल्वेन नोरन्नाचो तशेंच वेदी आनी सभंगन फुलांनी सुरंगारयल्या क्रास्ता एरेंजर्स असो मालक मनेस्त वालेरियन क्रास्ता तशेंच हे सभांग नितळ करून सर वेवस्था केल्ल्या मनेस्त स्टानी डिसोजा तशेंच हरेक रितीन आमकां सहकार दिला मनेस्त शेल्डन डिकोन्ना तशेंच रुचीक उपहार तयारी केल्या मॅक्स केटरस हांकांय तशेंच तुमची सर्वांची जबाबदारी तुमी मानून घेवन हो सगळो हो जिबल्यो यशस्वी जावंक तुमी तुमचो सहकार दिला. त्या देखून तुमचो सर्वांचो काळजांतान उपकार बावडटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. मोगाचेनो विगार बापांच्या याजकी दिक्षेचो माणिकोत्सव तुमच्या सर्वांच्या आजारपणा वरवीं सोबीत तरान सोबलो. विगार बापा थंय तुमकां असल्या मान आनी अभिमाना खातीर तुमकां सर्वांक हांव अभिनंदन पटयतां. विगार बाप जेसुदास उपाध्यक्ष आनी कार्यदर्शी आनी सर फिरगज गवळीक परिशदेच्या तर्फेन हांगासर जमलेल्या सर फिरगजकारांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. सुमेस्तांक देव बरें करूं. तशेंच फोटोग्राफी आनी व्हिडिओग्राफी केल्ल्या तसो मालक मानेस्त रॉबर्ट रॉड्रिगस ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा.
तशेंच सावंड्स दिवन हे अपूर्बायेन हे सगळे कार्यक्रम यशस्वी जावंक कारण जाल्या बॅन्स इलेक्ट्रिकल्स असो मालक मानेस्त प्रवीण रॉड्रिगस ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी कोणाक आसा की आणि डीजे हांगासर आसा की मागीर उपरांत हांगासर डीजे नाच आसतालो आमच्या विगर बाबाचो हो संभ्रम दोडच्या करच्याक प्रिगस सांगता मेळून आमी डीजे नाच नाचूंक आसा तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी कोणाक आमचो हांगासर एक कार्य यशस्वी जाल्यार भोव आपोवबे रितीन मांडून हाडला आमचो MC मानेस रोशन पेरेरा भोव आपोवबेन बऱ्या रितीन हंतर मांडावळेन ताणें हे कार्यक्रम केला तांकांय हांव उपकार बोडटा आनी देव बरें करूं म्हणटा आनी उपरांत जर तर कोणाकय हांवें सोडलो जाल्यार विगर बापाचेर अभिमान आनी मोग दवर म्हाका बसून तांकांय हांव अभिनंदन पटयता आनी देव बरें करूं म्हणटा सुमेस्तान परत एक फावटी देव बरें करूं हांवें गवळीक मंडळीचो संदो तुमी वेदीच्या फाटल्यान रावन कितली सेवा केल्या तितली ती सेवा हांवें हांगासर उबें रावन केल्या तशें आसता तुमच्या दिनवासत्याच्या उतराक आभार मानता देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमी जेसुदास बापा सांगता मेळोवन आमच्या उपाध्यक्ष कार्यदर्शी सांगता मेळोवन आपोरबायेची ही मांडावळ केली आसा मनेस्त स्टॅनी डिसोजा तुमकांय आमी आभार मानता आनी देव बरें करूं म्हणटा रॉड्रिगस सॉरी सर न मैली चुकतात ओके कार्याच्या आखरेक आमी पावल्या मॅक्स केटरस बचप्यांनी तयार केलेले फळार आतां आमी थंयसर तयार केलेलें आसा गवळीक मंडळाचे संदे आनी मॅक्स केटरस बचपे सांगता मेळोन तुमकां तें वांटतले तुमी सुमेस्तनी वचून तें सेवीत जायी म्हणून हांव तुमचे लागीं विनंती करतां ताचे फुडें दोगां जाणांनी हांगासर आमकां विनंती केलेली आसा एक आसात आमचे शेत संपादकीय मंडळी संपादक आनी संपादकीय मंडळीन हांगासर विगार बापांक मुखार येवन बरें मागच्याक उल्हास पटोवच्याक परवानगी मागलेली आसा दयकन विनंती करता आमचे शेत संपादकीय मंडळीच्या सर्व संद्यांनी मुखार येवचें आनी विगार बापांक उल्हास दिवच्याक विनंती करता तशेंच MCC बँकाच्या मॅनेजर आनी डायरेक्टरांनी म्हाका विनंती केलेली आसा तेय मुखार येवन विगार बापांक बरें मागोवंक उल्हास दिवंक आशेतात विनंती करता आमच्या शेताच्या संद्यांचे उल्हास पटोवन जाल्या उपरांत सर्व MCC बँकाच्या डायरेक्टर आनी मॅनेजर आनी थंयसर काम करच्या स्टाफांनी मुखार येवचें आनी आमच्या विगार बापांक उल्हास पटोवच्याक अवकाश आसा तुमकां समेस्तांक उल्हास पटोवच्याक अवकाश आसा वैयक्तीक तरान उल्हास पटयता संघ संस्थे तर्फेन उल्हास पटयता तुमी समेस्तांनी मुखार येवन उल्हास पटयता कोणाक सकट उल्हास पटोवंक म्हण आसा तुमी हांगासर मुखार येवन विगार बापांक हांगासर उबे आसतले तुमी येवन उल्हास पटोवंक तुमकां अवकाश आसा कोणाक सकट पयलें फळार स्विकार करूंक जाय तुमी वचून फळार स्विकार करी येता कोणाक सकट उल्हास पटोवंक जाय तुमी येवन उल्हास पटयता तर मगच्यान हांगासर आमी हें कार्य सोंपयता तुमी समेस्तांनी वचून फळार स्विकार करी जाय विगार बापांक मेळा जाय उल्हास पटय जाय म्हणून हांव तुमचे लागीं विनंती करता तशेंच आमच्या सर्व फिरगसगारांनी हांगासर येदोळूच गवळीक परिसरांनी येदोळूच तांची अमूल्य सेवा दिल्या थंयसर ब्रेकफास्टाच्या कावंटरारी तुमी तुमची सेवा दी जाय म्हणून हांव खालती विनंती तुमचे लागीं करता देव भायर वयता आसतना थंयसर 2 कावंटरां आसात त्या कावंटराच्या 3 कावंटर आसात की 3 कावंटर आसात तशेंच एंट्रन्साच्या 2 कावंटरांनी माल्टाची वेवस्था आसा तुमी ती स्विकार करच्याक विनंती तशेंच संपादकीय मंडळाच्या तर्फेन आमच्या शेताचे संपादक विगार बापांक एक मानपत्र तांणी
अर्गा दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान धेनवाशी मोन मुझे उपकार तुजो भावडून भरला ओडा व्यक्तिसंगी बरसल्ली कश्टांची वाट फुड केल्ली समर्पित जिणये पयण कांट्या वयलें फूल परमळ आनी सोबीत तरी सर्वांक नदरेक तें सरी सुडसुडीत साल तीक्ष्ण नदर विशाल चिंताप बळादीक मागणें दुबळ्यांचो हुस्को भुरग्यांचो मोग एकवटीत हिंडाचो गवळी आमी तुमकां उल्हासितांव घेवन उगडासांचो फुलांतोरो मागता तुमचे पासून देव तुमकां बरें करूं. विनंती करता सर्व आमच्या शेत संपादक मंडळीच्या संध्याने मुखार येवचे आणि विगार बापांक उल्हासूंचाक विनंती करता. अर्गा तुका सोम्या अर्गा महिमा वंदन जावं तुका वरत्या दयेन ह्या संवसारी येवन सोडून केल्या तुका जावं अर्गा अर्गा तुका सोम्या अर्गा महिमा वंदन जावं तुका वरद्या दयेन ह्या संवसारी येवन सोडून केल्या तुका जावं अर्गा. बापा सप्त मुनी सावन आयलोय संवसारी जल्म घेवन मरये उदारी खुशेन बिंग मारली खुर्साक नाटोणारी वरच्याक आमकां बापाचे घरी अर्गा तुका सोम्या अर्गा महिमा वंदन जावं तुका वरद्या दयेन ह्या संवसारी येवन सोडून केल्या तुका जावं अर्गा. जल्मानूच तूं देव सैम भासो जावन आसलोय तरी रावलो नाय लब्धून त्या स्थानारी संपूर्ण खालतो जालोय विदेशाक रापरी अर्पण सेवा दुबळ्या भोवारी अर्गा तुका सोम्या अर्गा महिमा वंदन जावं तुका वरद्या दयेन ह्या संवसारी येवन सोडून केल्या तुका जावं अर्गा.
जाऊन सर्गाक सडल्यारी आसाय सदांच आमचे भोवारी मोगान मुलो मरताय एका इश्टा परी तुझ्या पवित्र स्पिरिताद्वारी अर्गा तुका सौम्या अर्गा महिमा वंदन जाऊ तुका वत्या दयेन ह्या संसारी येऊन सोडवून केल्या तुका जाऊ अर्गा अर्गा तुका सौम्या अर्गा महिमा वंदन जाऊ तुका वरत्या दयेन ह्या संसारी येऊन सोडवून केल्या तुका जाऊ अर्गा
आशीम बापाय